Yes, sir. When we get elected as representatives of the people, when we get elected to the Goa Legislative Assembly, we represent people of Goa, who have gone abroad for work. We represent everyone. We, the people of Goa, irrespective of caste. So when I say we, I am talking for everyone. Creed and religion. Strongly condemn the irresponsible and offensive statement made by one individual. त्याचे नाव पासून घेवपाक नाका म्हाका. I don't want to make him famous because they came to Goa to become famous. The individual who spoke against Goincho Sahib, our beloved patron saint of Goa. Such remarks are deeply harmful, hurtful to the sentiments of the Goans and are clear attempt to create division and communal disharmony in our peaceful state. We have seen so many posts going viral, and when I heard him, 2-3 फावटी हांवें परतून परतून चॅक केलो तो कितें सांगूंक सोदतालो तो. हो कोणूच मनीस न्हू. ही इज नोबडी. ही वॉन्ट्स टू बिकम समबडी. सो एक हांवें तें पिक्चर पळयल्लें. आय एम नोबडी म्हणटा बट आय वॉन्ट टू बिकम समबडी. हो तो मनीस खंयसून तरी येयला. ताका थिंगा सुणो पासून पळयना. मीन्स नॉट इवन अ डॉग इन दॅट स्टेट knows him or who is he. He's nobody in that state. So he just wants to come here, go on the stage just because he's some blogger and create some stunt over there and tries to create disharmony among the people in the state of Goa where we live together. Even the organizers were shocked. जे ऑर्गनायझर जे आहात ते पासून शॉक झाले. Goa has always stood as a shining example of unity, tolerance and mutual respect among communities. आम्ही जेन्ना गणपतीक वयता, कॅथलीक कम्युनिटी सगळे हिंदूच्या घरांनी वयता. इवन प्रिस्ट्स गो. आवर क्रिश्चियन कम्युनिटीचे प्रिस्ट पासून वयता आनी ते आमचे घरा येता क्रिसमसाक. ही आमची कम्युनल हार्मनी हा गोंयांत. आनी ती डिस्टर्ब करपा खातीर कोण तरी भायले स्टेटीनसून येता आनी व्हडलें कितें तरी भाशण दिता. अशें दिसतालें की ताका भाशण कोणें बरोवन धाडला म्हणून. म्हणजे हे चल तूं वच आनी हिंगा डिस्टर्ब कर. आवर स्ट्रेंथ लायज इन द हार्मनी and we must remain vigilant against anyone who tries to disturb it for personal publicity or relevant to this. म्हणजे हे पर्सनल पब्लिसिटी जो तर करूंक सोदता तो आनी आपूण कोण तरी जावंक सोदता जाल्यार दीस इज द रॉंग प्लॅटफॉर्म. काल हांव बरो बसलो आनी हें बरें बरयलें हांवें. कित्याक बरयलें की आमच्या गोंयकारांकूय आमी जेन्ना रेप्रेजेंट करता आमी सांगपाची गरज आसा. I urge all Goans to stand united, all communities, whether it is Hindu, Christian, Muslim, Sikh, who are staying in the state of Goa peacefully, and firmly reject such divisive attempts. We must ensure the individuals who seek to provoke hatred find no space in Goa. There is no space. आमचे गोंयकार, आमचे जे गोंयकार, जे मूळ गोंयकार आहा, आमचे गोंयांत रावपी लोक आहा, हिंदू क्रिस्तांव सगळे जाण, ते आमी खंयसरूच तांकां स्पेस दिवचे ना हे हेट्रेड फुडें व्हरपाक. एट द सेम टायम वी मस्ट ऑल्सो डिस्टन्स आवर सेल्फ फ्रॉम दोज हू सपोर्ट और जस्टिफाय सच स्टेटमेंट्स. जस्टिफाय करपी कोण आहा? हे भायलेच लोक येयला हिंगा, थोडे रावता, भाड्याक रावता, ते जस्टिफाय करता हे स्टेटमेंट. Let us protect the spirit of Goa,
a land where people of all faiths live together with respect, dignity, and peace. No outsider or individual seeking cheap attention will be allowed to disturb that harmony. आणि म्हाका दिसता गोंयकारान हे जे काल फेस केला, कोण गोंयकार खोशी ना जे कोण तरी येवन खंयचो तरी स्टेटीचो खट्टर खंयचो तरी हांवें सांगला पळय तो थिंगा तांकां स्ट्रे डॉग पासून तांकां वळखिना म्हणजे वळखना तांकां कोण स्ट्रे डॉग ऑल्सो डजंट नो दॅम हू इज हू. तो एक ब्लॉगर म्हणून कितें तरी टीव्हीचेर दाखयता पूण तिंगा पब्लिसिटी मेळना ब्लॉगरांक तांकां. सो ते आतां दुसरे स्टेजीचेर आमचे गोंयचे स्टेजीचेर चोडोन ते आपले दाखोवंक सोदतात आनी फामाद जावंक सोदतात. असल्यांक बॅन घालपाची गरज आहा. आय डिमांड that such people should be banned from entering the state, and I will make a letter to the Honorable Chief Minister to ban such people who come and disturb our peace in the state of Goa. And we strongly stand by all the communities, all the people. कित्याक गोंयचे सायबाक सगळे जाण मान दिता, सगळे जाण उमाव घेवपाक जेन्ना ताका 10 वर्सांनी सगळ्या देंवयता ऑर एवरी इयर फेस्ताक इरिस्पेक्टीव ऑफ रिलीजन सगळे लोक वयता थिंगा. हें ताका खंय तरी खटकलां. जे ट्युरिस्ट आख्खे वर्ल्डाचे आनी इंडियेचे आनी इंडियन्स कम टू गोवा एंड गो टू गोंयचो साहेब एंड दे प्रे ओवर दे लायट कॅन्डल्स. इंडियन्स, वेन आय टॉक अबाउट इंडियन्स इट इज ऑल रिलीजन. सो तो दिसता पळोवपाक बीन गेल्लो आसतलो, ताका शॉक जालो आसतलो इतले इंडियन लायनीक रावता भितर वचपाक म्हणून. सो ताका भितर खंय तरी खर जालां हें. सो तो कोण तरी हिंगा येवन तो स्टेजीर रावन आनी म्हाका दिसता गोंयकारांनी तेजें नांव इतलें तरी फामाद करचें न्हू. इतलेंच सांगू. सो जेन्ना अशें स्टेटमेंट जाले मंचाचेर मोहीन गुदी काही तरी ऑब्जेक्ट करपाक जाय अशें तुमकां दिसता? त्या टायमार I strongly feel that if I was on the stage, I would have objected. Movin Gudinon कितें तरी स्टेटमेंट दिला उपरांत I was looking at his statement also, but I would have stopped him from even talking. Because this is not the platform for you to talk. You can go back in your state and talk. फ्रीडम ऑफ स्पीच दिले म्हणून तुमी कितेंय उलोवंक शकना खंयचे स्टेटीन. फाल्यां आमी वचोन त्या स्टेटीन रिलीजनाचेर तरी उलोवंक शकना ऑर अगेन्स्ट एनी रिलीजन. रिलीजनाचेर उलयता जाल्यार बरे गोश्टी उलोवपाक जाय. रिलीजन आख्खे संवसाराक आहा. क्रिश्चियनिटी आहा, हिंदुइजम आहा, मुस्लीम रिलीजन आहा, सिख्स आहा, सगळ्याक आहा. खंयसरूच कोणाक फ्रिडम हें ऑब्जेक्ट कोण करिना आपलो प्रॅक्टीस करपाक रिलीजन. सो हें जें तो करूंक सोदतालो वॉज टोटली ड्रामा कसो म्हणजे स्टेज ड्रामा. आनी तो एटेन्शन करूंक सोदतालो आनी आपूण फामाद जावंक सोदता. सो गोंयकारांनी हितून एक रावपाची गरज आहा. हेंचे वाले हाका बली पडपाक उपकारना. आमी सगळे हिंदू, क्रिस्तांव, मुस्लीम, सीख सगळे गोंयांत रावता ते आमी सगळे एक आहा. हें दाखोवपाची ताका गरज. सगळ्यांचो निशेध जालो सर, पूण इतक्यान अरेस्ट जावंक नाका आसलो तो. तेजेर ऑलरेडी FIR जाल्ली आहा आनी कितें कारवाई करपाक जाय ती पुलीस करतले. आमी मुख्यमंत्र्याक लेटर करता की असले मनशांक गोंयांत येवपाचे स्टेटीन बॅन करपाची गरज आहा. सो कित्या खातीर हे मदीं मदीं स्टेटमेंट्स येतात धर्मान बद्दल? टॉपिक डायवर्ट ना ना हितून कितें जाल्लें आहा की गोंया भायले अशे कांय लोक आहा की ते गोंयान येवन फामाद जावंक सोदता. दे आर लुकींग एट अ प्लॅटफॉर्म. आमचें पॉप्युलेशन 145 crore. सो हे जे कोण आहा थोडे जाण ब्लॉगर विगर आमचे गोंयचें नांव बदनाम करपाक बिचाचेर येतले आनी खंय रावतले, भायर रावतले, कोणाक ट्युरिस्टाक गोट धरतले आनी सांगतले तूं अशें उलय आनी मागीर ते व्हिडिओ रिकॉर्डिंग काडटा आनी सोशल मिडियाचेर घालता. अशे थोडे जाण आसा ते वॉन्ट टू बिकम फेमस एंड दे ट्राय टू यूज रिलीजन, दे ट्राय टू यूज सम ट्युरिस्ट, दे ट्राय टू यूज सम फॉरेनर. सो अशे तेंचो प्रयत्न चालू आहा. सगळे भाशेचे हितून घुसपट घालपाची, गोंयचें नांव बदनाम करप, ट्युरिजमाचें नांव बदनाम करप, आमचे रिलीजनाचेर उलोवप आनी तितून फामाद जावपाचो प्रयत्न करप. म्हाका दिसता गोंयकार आनी आमी इंडियन शूड नॉट गो ऑन दीस चीप वे ऑफ प्रमोटींग वन सेल्फ. हे सारकें हे चिपस्ट वे सारकें. तो कोण तरी तो कोण व्हडलो हो न्हू तो. I was looking at who is who, like so
ही ट्रायड टू बिकम अ ब्लॉगर वॉज अनसक्सेसफूल. सो तो स्टेजीर चडप आनी कितें तरी उलोवप आनी तो फामाद जावप अशें तेजे प्रयत्न चालू आहा. सो बट कितें दिसता 24 आवर्सान ताका अरेस्ट जातली? सी अरेस्ट जातली हो ना ती SP सावथ DYSP थिंगासरलो आनी PI तेणी थारावपाक जाय कशें अरेस्ट करपाचें, कितें करपाचो, तो आसा हो ना, तो गेलो, तो स्टंट करूंक येयल्लो, कितें करूंक येयल्लो, आमचे भितर घुसपट घालूंक येयल्लो गोंयकारां मदेकाच, हिंदू क्रिस्तांव जे वांगडा हिंगा रावतात तेंच्या मदेकाच तो घुसपट घालूंक सोदतालो. सो आनी कांय ना, अशें खुबशे जाणांनी केलें. गेल्या फावटी आमचोच गोंयचो जो येदो व्हडलो नामनेचो आमचो सर वेलिंगकर तो पासून कितें तरी उलोवन गेलो, बडबडून गेलो तशें. पण तशें हांवें केलो म्हणून फेथ आलो ना. जे लोक गोंयचे सायबाक मानता तेंचो फेथ केन्नाच आलो ना आनी तो फेथ आनीक स्ट्रॉंग जाता, आनीक स्ट्रॉंग जावप फेथ. सो गोंयकार सगळे एक आहा हे म्हाका गॅरंटी आहा. आनी सगळे गोंयकारांक गॅरंटी आहा की आमीच न्हू, इवन द अदर कम्युनिटी, द अदर पीपल फ्रॉम द अदर रिलीजन आर स्ट्रॉंगली against this what statement has been said, and there are some people who are targeting Goa and Goans, and especially coming from other states, and they are trying to bring their agenda over here. तेंचो एजेंडा तिंगा खपना, तेंचे स्टेटीन खपना, तेंका ते फामादूच जायना कशेंच. सो दे आर ट्रायंग टू कम ऑन द बॅक स्टेज अँड एंटरिंग अदर स्टेट. हेंका बॅन घालपाची गरज आहा. सर आता